आज न्हू पयलो म्हाका मेळ्ळो. आनी आमी जेन्ना इंडिया एअरलायन्स आमी एकठांय जावन सपोर्ट केलो सगल्या लोकांनी आनी आमगेले अधिकारी आहाय ते आमगे MLA ते एकठांय जाले. कित्याक एकठांय जाल्ले जाल्यार ते वखता एक युनिटी आमचो एकवट जाय आसलो म्हणून. आनी तेच कारणाक लागून ते एकठांय जाले आनी आमकांय लोकांक दिसलें खरें युनिटी is must. आनी आमी फॉलो जावन ही युनिटी सांबाळपाक आमी हें केलें. आनी आमी कॅप्टन विर्यातो दिता आसतना 5 पांडवा आनी प्लस आमी लोक आपणाक सांबाळून तेणें दिले. तेच भाशेन म्हाका दिसलें आतां तेच कारण आमगे युनिटी राखो एकवट राखो ह्या आमी हिंगा सकल ग्रास रूट लेवलार सोनो आमी स्टार्ट करूंक जाय. आनी तेका लागून आज हांव एक जोजफा गेले वळखता, ऑफकोर्स हांव MLA आमगे वळखता, पूण MLA त्या सिटा लागून तो आपणागे नांव जोडून हें केलें ना. आमची ही बेनावली कॉन्स्टिट्युएन्सी राखपा एकवट दवरपा युनिटी दवरपा आमकां हो इंडिया हेजे आमकां इंडिया कॅन्डिडेट मेळ्ळा तेका आमी सपोर्ट. हांव म्हजे पाटीन म्हाका कोणें आपयलें ना पूण म्हाका हांव म्हजे खुशयेन मुखार सरलो आनी सांगिलें जायत जाय हेरूय म्हाका एप्रोच जाले पूण म्हाका तें जालें ना, घुसलो ना म्हजे मतीं. पूण तो तेका लागून हांव फुली मुगेलो सपोर्ट जोजफाक वता. आनी हांव जोजफा तुका मागोता ऑल the best. हांव म्हणा तूं still all the best, still you have to work. एक थोडी वर मेळटाय तुका, तूं must show your love to the people. आनी हांव कांय म्हणा एक मोग दाखय आनी आमकां येयल मोटो हांव जाणा ऑयल काम वो कित्याक तुका घोटा तें कामां सोडून जावं ते खंयचे खंयचे आड्या कितें जाल्यार कितें केलो हांवूय ते सॅम्पल मुखार सरलो 5 जाले त्या दोणां आनी मुखार सरलो इतलें मुगेलें. आनी हांव रेडी आसा, my full support is there. And of course Venzy, mister Venzy आमगेलो एक बरो MLA आमकां दिला. असो MLA आमकां मेळोंकूय आमी विराट म्हणलें देवान आमकां खावतला न्हय आमकां MLA देवानूय आमकां खावतलो. हांव इतलें म्हणून हीच युनिटी आमी दवरया आनी आमी मुखार सरया बस इतलें आनी मुगे कांय ना.